देव बरो दीस मागता तुमकां सुमे इस्तांक परत एकपटी आयच्या सकाळच्या वक्ता थोडो वेळ सुम्या सांगता करसूंक आमी ह्या वेदी भोंवती जमो जाल्या आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक समर्पिल्लो दीस जावन आसा. तर आयचो नवो दीस आमी आरंभ करता आसतना आमी हातीन घेवचें हर एक कार्य जेजूच्या भोव पवित्र काळजाक आमी समर्पण दिवया. दिंबी घालून जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करया. देवी गायन अपकांत K13 page 154. आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना. करुणा सागर नीनागी है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है करुणा सागर ನೀನಾಗಿ है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है ओ देवा गुरुदेवा ओ देवा गुरुदेवा नमना नमना गुरु निनगे ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना. महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ है ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ है ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ओ देवा प्रभु देवा ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ नमना नमना प्रभु निनगे ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना. Alleluia, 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 Alleluia.
Jesu Nabt ka samya Jesu Maiman ka samya Jesu ka samya Jesu Hallelujah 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 सर्गींच्या देवस्तुतीचो वैभव उल्लेख करणं उगडापणाच्या बुकांत 6व्या अवस्वरांत जुवांव आमकां सर्गींच्या दृश्या विशीं उल्लेख करून आमकां सांगता. तो म्हणटा सर्गार एक दार उक्तें आसलें ताणें पळयलें आनी थंय आसलें एका दुतान ताका वयर आपयलें आनी ताणें वयर त्या दारांतल्यान दिश्ट घालतना ताणें पळयलें शिंयासनार कोण एकलो बसोन आसलेलो सुर्याकांत आनी पद्मराग मोतयान बरी तो दिसतलो आनी त्या शिंयासना भोंवतणी आसल्ल्यो 24 हेर शिंयासनां आनी त्या 24 शिंयासनांसर बसल्ले 24 मालगडे आनी धोबी वस्त्रां घाल्ले भांगराचो कुरो ते न्हेसलेले आनी ह्या एका शिंयासना भोंवतणी आसल्ल्यो त्यो 4 जिवी आनी त्यो 4 जिवी तांकां मुखल्यान दोळे फाटल्यान दोळे तांकां सोंसो पाकाट ते आसले एक सिंहा बरी दिसतली दुसरी पाड्या बरी तिसरी मनशाच्या तोंडा सारकी आनी चवथी उपतेल्या गारुडा परी ती दिसतली आनी ह्यो 4 जिवी निरंतरी देवाची स्तुती आराधना करतली कळनासतना त्यो दीस रात म्हणल्या पळय त्यो गायतले तें गायन पवित्र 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 सर्व पदवेदार सर्वेस्पर देव जो आसुल्लो जो आसा जो येवचो आसा आनी हें गायन निरंतरी सर्गार तें चलतेत आसा आनी ह्यो 4 जिवी हें गायन गायत आसतना ह्यो 24 मालगडे साश्टांग प्रणाम करणं त्या शिंयासनार बसलेल्या त्या रायाक साश्टांग प्रणाम करणं ते म्हणटाले सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका फावो महिमा मान आनी पदवी तुवेंच सर वस्तू रचल्याय तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात. तर मुगाळ भावान आनी भयणीनो जें कितें सर्गार निरंतरी जाता आनी तेंच वैभव तेंच दृश्य आमकांय भोगूंक मेळटलें आमकांय पळोवंक मेळटलें आनी आमकांय एक दीस त्या शिंयासनार बसोवंक आमकां देव तो अवकाश दितलो म्हणली आमची पातयेनी जावन आसा. तर जें कितें सर्गार जाता तें ह्या संवसारांत जावं दी तर सर्गींच्या त्या देवदूतांक तांच्या ताळ्याक आमचेय ताळे मेळोवन आमी गावयां गीत पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वादां. आमच्या दैवी गायना बुकांत 5 संको 88 गीत संको H31 H31 दळबारांचो सर्वेस्पर Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस्पर povit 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 दळबारांचो सर्वेस्पर Povit, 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 दळबारांचो सर्वेस्पर ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. बापाक जावं महिमा सर्गानी संवसारान बापाक जावं महिमा सर्गानी संवसारान जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनान जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनान पोवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर पोवीत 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 दळबारांचो
सर्वेस्पर ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा स्तुती जाव होगळाप जाव देवा बापा रचणारा स्तुती जाव होगळाप जाव देवा बापा रचणारा अर्गा जाव जय जय जाव जेजू शांती कुवारा अर्गा जाव जय जय जाव जेजू शांती कुवारा पोवित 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 दळबारा सो सर्वेस्पर पोवित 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 दळबारा सो सर्वेस्पर ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा वंदिया हरसिया पवित्रत्म्यात बळवंताक वंदिया हरसिया पवित्रत्म्यात बळवंत नावळ्या वाखनिया सर्गींच्या त्या दळबारांक नावळ्या वाकळ्या सर्गींच्या त्या दरबारा पोवित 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 दळबारा सो सर्वेस्पर पोवित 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 दरबारा सो सर्वेस्पर ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा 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 आता आणि सर्वदा आता आणि सर्वदा आता आणि सर्वदा आणि सर्वदा मुगाळ भावन आनी भयणीनो फाटल्या थोड्या दिसांतावन सर्गींच्या राजा विशीं आमी शिकोवण आयकली जेजू विविध ओपारींनी सर्गींचें राज कितें म्हणलें आमकां ताणें दाखोवन दिल्लें आसा सर्गींचें राज एका मनशान आपल्या शेतांत ओपलेल्या एका सासवाच्या बिया बरी म्हणलें वा सर्गींचें राज एक स्त्रीयन 3 कळश्यो पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी म्हणलें जेजून आमी आयकलें आनी कालच्या दिसा आमी नियाळ गेलें सर्गींचें राज म्हळ्यार शेतांत पोडून दवरल्या एका दिरव्या बरी आज आमी परत नियाळूंक हांव सर्गींच्या राजा विशीं जेजू म्हणटा सर्गींचें राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतेल्या एक सौकारा बरी मातेवसो वांजेल 13वो आवसवर 5:30 आनी 6:16 जेजू म्हणटा सर्गींचें राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतेल्या एक सौकारा बरी चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकोन ते मोती तो मोलाक घेता जेजू म्हणटा सर्गींचें राज मोतयां सोदून वेतल्या एका सौकारा बरी तो सौकार एक ल्हानशें मोती आपणावच्या खातीर आपणा लागीं आसलें सगळें विकता आनी ते मोती तो मोलाक घेता कित्याक तो सौकार तो मनीस जाणा आसलो मोतयाचो महत्व मोती कितलें मोलादीक आनी कितल्या ग्रेस्तकायेची म्हणल्यार तो जाणा आसलो देखून ते मोती आपणावच्या खातीर आपणा लागीं आसलें तो सगळें विकता आनी ते मोती तो मोलाक घेता आमी हर एकलें जाणां मोती आमकां खंय तां मेळटात आनी कशें उपजातात की म्हणलें आमी जाणां पूण ह्या ओपारी मारिफात ह्या गणिता मारिफात जेजू म्हाका आनी तुका कसलो संदेश दिवंक आशेता थोडे बरयणार म्हणटात ह्या ओपारीक 2 अर्थ आसात पयलो अर्थ सांगचो जाल्यार आमी वाचता इजायाचो बूक 40 आवसवर 4 वळ पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवाचें उतर देवूस इस्रायल प्रजेक म्हणटा तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक देखून हांव तुजो मोग करतां यू आर प्रेशियस इन माय सायट
अँड आय लव यू. हें देवान आमकां सांगचें, इस्रायल प्रजेक ह्या म्हाका आनी तुका सांगचीं उतरां जावन आसात. तूं म्हाका मोलादीक देखून हांव तुजो मोग करतां. आमी देवाची भोव मोलादीक मनशां जावन आसा. आमच्या विणें देवाक दुसरें कांयच नाका मोगाळ भावान आनी भयणीनो. आनी हेंच आमी पळयता जेजूच्या त्या जिवितांत. जेजून ह्या संवसाराक येवची गरज नातली. आपणाचो सर्गेचो वैभव तो सगळें सांगता, आपणाचें देवपण तो सांगता आनी म्हाका आनी तुका तो सोदून एका सवकारा बरी जशें मोतयां तो सोदता. जेजू म्हाका आनी तुका सोदून आयिल्लो. आमी सांडून गेल्ल्या, आमी पयस पावल्ल्या, पातकांत आमी जिवन आशिल्ल्या, पूण जेजू हें कांयच लेखी नासतना म्हाका आनी तुका आमी जावन आसा जेजूची ती मोलादीक दिरवी, मोलादीक ती मोतयां आनी म्हाका आनी तुका जेजू तो सोदून आयिल्लो. आमी वाचता पेद्रूचें पयलें पत्र 2 आवस्पर 9 बोळ. देवस म्हणटा, आमी विंसून या तुमी विंसून काडलेली परजा, एक रयाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र, आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. आमी जावन आसा देवाचें तें दिरवें, आमी जावन आसा देवाचें तें दायज. दुसरो अर्थ आमी पळोवंक जाल्यार आमी पळयता, जर तर आमी देवाक मोलादीक जाल्यार, जर तर आमी देवाचें दिरवें जाल्यार देव म्हाका आनी तुका कितें जावन आसा. देवी आमकां एक वर्तें दिरवें आनी देवा विणें आमकां दुसरें ना. आनी देवा विणें आमकां दुसरें कांयच नाका ह्या संवसारांत. देखून देवाक आमी मोल बांदूंक जायना. तें मोती आपणावंक आमी त्या सवकारा बरी आमी सोदून वचूंक आसा. जशें जेजू म्हाका आनी तुका सोदून आयलो, तशें आमी जेजूक सोदून वचूंक जाय. खंय सोदून वचचें जेजूक? खंयच्याय जाग्यार सोदून गेल्यार देव आमकां मेळना. जंय आमी देवाक होगडायला त्याच जाग्याक आमी देवाक सोदून वचूंक जाय. जावंक पुरो इगर्जेक आमी वेता, देव मंदिराक वेता, रेतीर मंदिराक आमी वेता, नोवेना आमी करता, मागणी आमी करता, खंडीत जावन जेजू आमकां मेळटा. पूण ताचें एक वर्तें आमच्या काळजाकच आमी पाटी येवंक जाय. काळजाच्या गोंडायंत आमी पाटी येवंक जाय. देव थंयच आसा. आमी थंय जावन जर देवाक होगडायला, थंयच जर पाटी आयल्या काळजाच्या गुंडायंत देव आमचे थंय वस्ती करता. तें जावन आसा भोव वर्तें मोती, तें जावन आसा भोव वर्तें दिरवें. जेजूस जावं दी म्हज्या आनी तुज्या काळजाचो, आमच्या जिविताचो भोव मोलादीक दिरवें. पूण कितें जाता मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना त्या भोव मोलादीक दिरव्याकच आमी सांगता आनी संवसारी संगतीक, संवसारी वस्तूंक आमी सोदून वेता. आमच्याच जिविताचेर आमी एक नियाळ करून आमी पळोवया. एक दीस एक नदर आमी घालया. आमी कोणाक सोदून वेता? कोण जावन आसा आमचें दिरवें, या कितें जावन आसा आमचें दिरवें? खंयच्याक आमी चड महत्व दिता आमच्या जिवितांत? सगळो संवसार रचल्ल्या त्या रचणाराक वा रचनेक? आज जेजू म्हाका आनी तुका तेंच म्हणटा, जर तर म्हाका आनी तुका त्या सर्गींच्या राजाक आमकां पावोवंक आसा. जेजूच जाय जे म्हजें आनी तुजें दिरवें. तर त्याच जेजूक आमी सोदून या. गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको L6 159. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सेकलो सोम्या दिरवें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सगळो सोम्या दिरवें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. तुजे सारकें पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सेकलो सोम्या दिरवें म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता.
तुझे सारखे पेल्या थंय देखता सोसांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुझे थंय जियेता जेजू हांव तुझे थंय जियेता तुजेच पासर आसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरकार तुका जेजू हांव तुझे थंय जियेता जेजू हांव तुझे थंय जियेता जेजू हांव तुझे थंय जियेता तुजेच पासर आसलाय म्हाका मेळच्याक एक दीस सरगा तुका जेजू हांव तुझे थंय जियेता व्हरतो तुवें मोग मुजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलो पुण्या रुपार कांतून जालोय कुर्साक तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोग मुजो केलो व्हरतो तुवें मोग मुजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलो पुण्या रुपार कांतून जालोय कुर्साक तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोग मुजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता संवसारांत म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता हालेलुया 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 हालेलुya Jesus we praise hallelujah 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 jidayawar hallelujah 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 होय सोम्या हांव तुज्या मोगाक आशेता संवसारांत म्हाका दुसरें कांयच नाका सोम्या तूं एकलोच म्हजें दिर्बें जावन आसाय तूं एकलोच म्हजी आस बदीक तूं एकलोच म्हजी ग्रेस काय तूं सोम्या म्हजें सर्वस्व जावन आसाय सोम्या जर तर तूं म्हजें थंय आसाय म्हाका दुसरें कांयच नाका सोम्या हांव तुका अर्गां दितां ह्या दिर्ब्याक सोदून ह्या संवसार तूं आयलोय एका पातकी मनशाक सोदून तूं ह्या संवसार आयलोय वय सोम्या जर तर हांव तुजें दिर्बें जावन आसा ताचें एकी वर्तें तूं म्हजें दिर्बें जावन आसाय सोम्या बोमोगाळा सोम्या आयच्या दिसा तूं म्हजें दिर्बें म्हूण हांव तुका स्विकार करता आसतना म्हजें सर्वस्व हांव तुका समर्पितां म्हजें जिवीत म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजें कुटुंब म्हजें अस्तित्व म्हजी ग्रेसकाय म्हजी जाणवाय म्हजी पिडा शिडा म्हजी कंत बेजाराय सोम्या सगळें हांव तुज्या पांया तळा दवरतां बोमोगाळा सोम्या
तूं जाणाय हांव खंयच्या खंती दुखांत आसा, खंयच्या पिडेंत हांव वळवळटां. पोमोगाळा सुम्या सगळो संवसार ह्या वेळार तुज्या पांया तळा आमी उबारता. ह्या मारेकार पिडेंत वळवळटल्या सर्व लोकांक तुजे थंय आमी उबारता. सुम्या तुजे दैवीक नदर आमचेर तूं घाल. ह्या कर्गांतले बेगीनच आमकां तो निवार. सभा लोक विविध तराच्या पिडेंत वळवळून आसात. सुम्या तुका साध्य म्हणलें कितें ना, सगळें तुका साध्य. जर तर तुवें खुशी वेली सुम्या, ही मारेकार पिडा बेगीनच तुका ना करूंक जाता, पयस करूंक जाता. सुम्या आमच्या काळजाचे अत्रे गुतून पळय. मोगाळ भावनान भयणीनो, जर तर जेजू म्हाका आनी तुका सोदून आयिल्लो, ज्या कश्टांत आमी आसा ते कश्ट ताका निवारूंक जातात, तर मौनपणी एकडी भर आमचे सर्व कश्ट संकश्ट पिडा शिडा त्या भोवपवी सक्रामंतल्या जेजूक आमी भेटोवन दिवया. आमी मागल्लें सर्वस्व जेजू आमकां दिता म्हणल्यार त्या भावार्थांत आमी पात येवन जेजूचो आशिर्वाद जोडूंक आमी आयतीं जावया. वर्त्या आशिर्वादांचो दीस हांव तुमकां मागतां. डिसेंबराची 4 तारीख ह्या मिसाच्या बलिदानाची त्या हांव आतां वाचून सांगतां. 52 वर्सांचो जल्मा दिवस आचरता. 75th बर्थडे लिल्ली सिक्वेरा पालाडका. जल्मा दिवस आचरता फ्लाविया कार्डोजा वकोला, रेशेल डेसा विक्रोली. काजाराचो वार्षिक दीस आचरता आर्लिन आनी अनिल USA. हांकां आमी बरें मागता, देवाची विस्नार आशिर्वादा मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. जसिंता मेनेजीस कुवेट, विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, अनिता उडुपी, क्लेमेंट कोयलो पालिमार आपल्या त्या सावा बसत मिसान दितात. शांती नरोन्ना कुवेट आनी रेश्मा डिसोजाच्या भुरग्याच्या बऱ्या भलायके बसत मीस पेरमानोरची. आतां सरलेल्या मालगड्यां बसत मिसा वाचून सांगता. देवादीन सेलीन डिकोस्टा बाईंदर. देवादीन दल्ल्या उलगतल्या आत्म्या बसत मीस दिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन पीटर फर्नांडीस सागर. देवादीन इवलिन सिक्वेरा मँगलोर. देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट. देवादीन सात्रीस आनी एंजेलिना पिंटो अंबरनाथ. कुटुंबां सरलेल्या सर मलगड्या बसत मीस दिता मॅक्सिम क्रास्टा आर्वा. पुलगतल्या आत्म्या बसत मीस दिता ॲलिस डिसोजा कुवेट. देवादीन युजिन मेबल सिक्वेरा. देवादीन युजिन डिकोस्टा. देवादीन प्रेसी डिकोस्टा. देवादीन अवरेलिया ड कोस्टा कानाकोना गोवा. देवादीन क्लेमेंट आनी ॲलिस नाझरेत बांदूर. देवादीन नथालिया लोबो ओमान. देवान निकोलस लोबो ओमान. देवादीन फ्लोरीन आनी थॉमस क्रास्टा साकिनाका. ह्या सर त्या सांगता आमची त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर दवरून
पत्येनेन आणि भक्तीपणान ह्या मेसाच्या बलिदानात वाटो घेऊया. उभे राहूया. प्रवेश गीत आम्ही गाऊया. Semyak Dinvasi Amkant, A46, page 37. दळपाराच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदाच गाता, काळजात दिन वाजता. सेवेच्या स्पिरितान सौम्या काळजा आमची पेटय, मोवाळ तुझ्या मोगान सौम्या जिनी आमची नेटय. दळभाराच्या सर्वेस पोरा तुका मी वंदिता, महिमा तुझी सदाच गाता, काळजात दिन वाजता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. युक्रिस्ताच्या मेजा बावरे एकठांय जाल्या आसता आयची लितुर्जी आमकां सुमी आमचो सुडवणदार म्हणलें सत मानून घेवंक उलो दिता आसतना बावडतांत भरलेलें आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां उलो दिता. जावंक पुरो इगज मताचीं सतां आमी उसारता, पूण थोडे पोटी ती भावार्थांत पातयेवंक आमी इन्कार केला जाल्यार देवा लागचें बुकसाणें मागोवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्रतेन वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पवित्र देवा, तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो भगेव सदां सावका मुरीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पुदुदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर, सौम्या काकुळट कर. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जाल्यान जेजूच्या भोवपवित्र काळजाक समर्पिल्लो दीस, जेजूच्या भोवपवित्र काळजाचे मीस आमी काडटा. प्रार्थया. भोकणवळ्या बापा तुज्या पुताच्या काळजाच्या सुगुणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाच्या त्रेगांनी आमचीं काळजां पेटय. अशें आमचीं काळजां जेजूच्या काळजा सारकीं जावं आनी ताचे ससनीक सुडवणेंत आमकां वांटो मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपटांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वसाप. सरस्पर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान भोव थोड्या काळान लेबनोन एक पिकाळ मळो जातलो आनी पिकाळ मळो एका राणा भाशेन दिसतलो. त्या दिसा बेरे आसात ते पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी अनकर आनी काळोख पयसरून कुड्याचे दोळे पळोवंक शकतले. ल्हानविकांक सोरेस्परांतय परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळीं इस्रायलाच्या पवित्र देवांतय उल्हासतलीं. कित्याक जुलुमदार नाश जातले आनी निंदाक नपैंच जातले. वायट करूंक सोतिल्यांचो नाश जातलो. जीं आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात, जीं शहाराच्या दरवट्या लागीं बसतल्या मोसुमदाराक
पास म्हणटात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळासो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो. देखून सोरेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्रामाचो सोडवणदार अशें म्हणटा. जाकोबाक आनीक लज भोगची ना, ताचें तोंड धोवें जावचें ना, कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मोदें केलां. ती ताची भुरगीं देखतेलीं तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हणून वळखून घेतलीं आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन चलतलीं. तेन्ना वांकड्या वाटेन चलतल्यांक समजून मेळटली आनी गुणगुलतल्यांक शिकोवण मेळटली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. हेरां कोणाक हांवें भियेजय कित्याक. सोरेस्पोर म्हज्या जिवाचो आदार. हेरां कोणा मुखार हांवें कांपजय कित्याक. देखून सोरेस्पोरा लागीं एक उपकार हांव मागतां. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. तो उपकार म्हजी एकच आशा. रावोंक हांवें सुमेच्या घरी सगळी म्हजी जिणी सोरेस्पोराची गोडसाण साकूंक बगच्याक त्या देव मंदिरांत ताची जाब म्हाका मेळच्याक. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. खंडी जावन ह्या संवसारांतच सोरेस्पोराची दया माया म्हाका भोगूंक मेळटली. सोरेस्पोराचेर विस्वास दवर. धैर्य घे, दृढ राव, वय ताचेर पातयेवन राव. सोरेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. उद्गार. Alleluia. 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 पळय आमचो सुमी आपली पदवी दाखोवंक घेतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडतलो. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू अधिकाऱ्याच्या घरांतल्यान भायर सरोन फुडें वेतना दोग कुडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकुळत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले. तवळ जेजून तांचे लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात. तांणी जाप दिली, वय सायबा. तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत्राय, हें कोणाकच कळनाये. पूण ते गेल्लेच सगळ्या त्या गांवांत ताची किर्ती गाजोवंक लागले. देवाचे उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. आयच्या भांजलांत जेजून दोग कुरड्यांक दीस दिवचें तें घडीत आमी आतां आयकलें. जेजू बेश्टेंच तांकां दिश्ट दिना वा कुरडे देखून जेजू तांकां दिश्ट दिना. आयच्या वांजेलांची
ह्या सुवार्थेची सगळी प्रक्रिया जेजूच्या एका सवालाचेर होंदून आसा ह्या बांदून हाडिल्ली आसा आनी तें सवाल जावन आसा हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात की ते कुर्डे व्हडल्या थाळ्यान बोबाट मारनासले जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर म्हूण जेजू ताणें बोबाट मारल्या म्हूण जेजू तांकां दिश्ट दिवंक ना पूण जेजू तांचे लागीं एक सवाल करता हें म्हज्यान करूंक जाता म्हूण तुमी सत मानतात गे म्हूण आनी ताणें जाप दिली वय सोम्या आमी सत मानता वय सोम्या आमी सत मानता तूं जेजू तूं सोडवंदार तूं दाविदाचो पूत आनी तुका हें सगळें करूंक जाता म्हणलें हांव सत मानता आनी ताच्या उपरांतलें घडीत आमी जाणां जेजू तांकां दिश्ट दिता मुगाळ भावन आनी भयणीनो आमी सभा संगती आमी उसारता ह्या आपोस्तलांची सत मानता आसा आमी तें सत मानून घेता आमी म्हणटा तें उसारता पूण जेन्ना आमचें जिवीत आमी पळयत आसतना ह्या जें जिवीत आमी जियेता आमच्या नर्त्या मारिफात तें सत आमी मानून घेता म्हणलें आमकां दिसना मुगाळ भावन आनी भयणीनो सबार सतां ह्या इगज मतें दाखोवन दिल्लीं सतां आमी उसारता पूण ती थोडे फावटी पातयेवंक ह्या बावरतांत पातयेवंक आमी फाटीं सरता वा आमी इन्कार करता आनी जेन्ना ते दोग कुर्डे जेजूक म्हणटात वय सोम्या आमी सत मानता वा आमी पातयेता येता तुज्यान आमकां गूण करूंक जाता आनी तेन्ना जेजू म्हणटा तुमच्या बावरता प्रमाणे तुमकां सांग मुगाळ भावन आनी भयणीनो आमी सबार मागणी करता लांब लांब मागणी आमी म्हणटा थोडे फावटी ते मागच्या पयलेंच आमी इसारच्या पयलेंच आमकां एक मनांत दुबाव देता आमी मागल्लें म्हाका मेळटा गी ना गी म्हण ह्या जेजू आमी मागल्लें म्हाका दिता गी ना गी म्हणलो म्हाका दुबाव उदेता जर तर हांव मागतना म्हाका दुबाव उदेता ह्या मागल्लें म्हाका मेळटा म्हणलो म्हाका भावार्थ ना भरवोसो ना तर हांवें मागल्लें खंयचेंच प्रतिफळ जायना तर मुगाळ भावन आनी भयणीनो आयच्या गणिता मारिफा जेजू आमकां उलो दिता जेजू आमचो सोमी सडवंदार म्हणलें तें सत आमी मानून घेवंक जाय ह्या जावंक पुरो इगज मतेन दाखोवन दिलें हेर सतां हांवें तीं सतां मानून घेजय मात्र न्ही ती म्हज्या जिवितांत हांवें हेरांक दाखोवन दिवंक जाय भावार्थाचें एक क्रिस्ती जिवीत आमी हर एकल्यांनी जियोंक जाय तर ही कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया Kisanko U27, page 415. स्वीकार कर सोमिया है फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयले करतो तें तुज्या मोगाचे स्वाद आनी रंग ह्या फुलांचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो काळजांनी पेटोवं उजो तुज्या त्या दैवीक मोगाचो स्वीकार कर सोमिया हें फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयले करतो तें तुज्या मोगाचे म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात हे तुमच्या आत्मतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव बोधयाळ बापा उतरां वर्त्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय ताच्या संपूर्ण बलिदानांत ताका एकवटून आमी तुका मानता तसलें देणें जावंक निर्मी ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवे आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा
सवकाळी आनी सवथंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसोन आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कडवळांतलें वावलें रगत आनी उदक जिवी दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जर सडवणेचे जरींत संतोशान तान बगोवच्याक आपल्या विदलेल्या काळजांत सडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाते निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 दरबाराचा सर्वेस पोटू. सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासणे कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. भावट तसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोडणाचो आनी पुनः जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमच्या समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, पिटो पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवानपणाचो बरोवस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मर्या देवाचे माये सांगाती, भगेवन झुजती सपती, भगेवन धर्मदूत आनी सवकाळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सर्वनराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरबोशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदका कोळती सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकारांतली वाटय. महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी, संवसाराचें पाप करता. ह्या शिळयेच्या जिवनाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर म्हाका फावूं ना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत संको E20 पेज 204. काळजांताच्या स्वादीक जेसू तुका हांव वंदिता. भक्तीपोणी तुका जेसू हडसून अर्गां दिता. काळजांत आसच्या स्वादीक जेसू तुका हांव वंदिता. भक्तीपोणी तुका जेजू हडसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचे नान तुजे सरूपकार. राखताय म्हाका सदां तूं मोगान. भक्तीन मागता हांव जा म्हूण तूं उदार. जीवन म्हजें धनिया कर नंदन. काळजांत आसच्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपोणी तुका जेजू हडसून अर्गां दिता.
रात्रेच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जिजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजर आसाय म्हूण हांव पात येतां खरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर वस्तूं प्रास हांव सर्व स्तुंप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां जिजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साद्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोवन धरतां हांव तुका वेंगोवन धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळसार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता तुजे अपरिमीत काकुळतीन ह्या संवसारांत जेजूचे सारकें आमच्या काळजांत कसय आनी सर्गात ताचे महिमेची भागीदार आमकां कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्या पासत मागणें सर पुतवेदार आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिड्या बेगीनच ना कर पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी हे पिडेक बेगीनच वखा सोदून काडिशें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी सर पुदविदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडुपकार गिसंको N7 पेज 302 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन